नमस्कार म्हज्या मोगाळ इश्टांनो, तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। सदांच तें पातळ नाचण्याचें सत्व पिवपाक वाज येता न्ही, तर आज आमी करया पौश्टीक नाचण्याच्या सत्वाची कापां। ही कापां कशी करतात ती पळोवया। नाचण्याचें सत्व करपाक हांवें हांगा हाफ कप नाचणी घेतला। हेका फिंगर मिलेट किंवा रागी म्हणटात। हे नाचणें 2-3 वेळा उदकान बरें चोळून धुवन घेवपाक जाय, कारण तेतून कसली किसरां किंवा हळशीक आसल्यार उदकांतल्यान धुवन वतली। नाचणें हांवें बरें धुवन घेतलां। आतां हांव तेतून निवळ उदक घालून 8 वरां नाजाल्यार रातभर भिजपाक दवरपाचें। हे पळयात, नाचणें बरें फुगून आयलां। आतां हें मिक्सरान घालून वांटून घेवपाचें। हे नाचणें थोडें थोडें उदक घालून आमकां वांटून घेवपाक जाय। नाचण्याची क्वॉन्टिटी कमी आसा, तेका लागून हांवें हांगा गायणो यूज केला। तुमी मलमलचो कपडो सुद्दां यूज करूं जाता। मिक्सरान थोडें थोडें उदक घालून अशेंच नाचणें आमकां 2 ते 3 वेळा पिळून घेवपाक जाय। नाचणें सगळें पिळून घेतलां। आतां हें 1 वरभर अशेंच दवरपाचें, कारण जें एक्स्ट्रा उदक आसा तें वयर येतलें आनी नाचण्याचें जें पीठ आसा तें सगळें सकयल बसतलें। तें आमकां यूज करपाक जाय। नाचणें न्हिजता तो पर्यंत बाकीची तयारी करून घेवया। हांवें हांगा 1 कप नाल्लाची सोय घेतल्या। आतां ही मिक्सरान घालून वांटून घेवया। थोडें थोडें उदक घालून नाल्लाचो रोस पिळून घेवपाचो। नाल्लाचो रोस हांगा दाटूच पिळून घेवपाचो आनी हो प्रोसेस आमकां 2 ते 3 वेळा करून घेवपाक जाय। हांगा नाल्लाचो रोस काडपाक 1.5 कप उदकाचो वापर केला। ज्या कपान हांवें सोय घेतल्या त्याच कपान हांवें उदक मेजून घेतलां। हो नाल्लाचो रोस 1.5 कप आसा। हाफ कप नाचण्याक 1.5 कप नाल्लाचो रोस जाय पडटा। 1 वर जाल्लें आसा। तुमी पळोवंक शकता नाचण्याचें सगळें उदक वयर आयिल्लें आसा आनी नाचणें सगळें सकयल बसल्लें आसा। आतां जें एक्स्ट्रा उदक वयर आयलां तें सगळें काडून घेवपाचें। तुमकां टायम आसा जाल्यार तुमी 2 ते 3 वरां सुद्दां हें नाचणें अशेंच न्हिजतावपाक दवरपाक जाता। तुमकां मात हांगा नाल्लाचो रोस मातसो चड घेवचो पडटलो। तुमी पळोवंक शकतात हें कितलें दाट आसा तें। जितलें तुमी नाचणें चड वेळ न्हिजतावपाक दवरतलीं तितलें तुमकां नाचण्याचें पीठ घट मेळटलें। हांगा हें मातशें पातळ आसा, कारण हें हांवें 1 वर दवरलां। आतां हें नाचण्याचें पीठ आनी नाल्लाचो रोस मिक्स करून घेवपाचो। हांवें हांगा 1 कप किसल्लें गोड घेतलां। तुमी जाय जाल्यार साकर सुद्दां यूज करपाक जाता। 6 ते 7 काजूचे बारीक कुडके करून घेतल्यात ते घालता आनी चवी पुरतें मीठ घालता। गॅसीचेर आयदन दवरलां। गॅसीचो फ्लेम हांगा लोवूच दवरपाक जाय। गॅसीचेर दवरले उपरांत हें चाळीत रावपाक जाय, नाजाल्यार पोंदाक दाट जावन लागूं शकता। सत्व हांगा दाट जावपाक येता। आतां हांव तेतून 1 चमचो वेलचीचो पिठो घालतां। हें आमकां नॉन स्टॉप चाळीत रावपाक जाय आनी गॅसीचो फ्लेम लोच आसपाक जाय। तुमी पळोवंक शकता हें सत्व आतां दाट जावन आयलां। आतां तेतून 1 चमचो बरें तूप घालता आनी बरें मिक्स करून घेता। आतां तुमी पळोवंक शकता हें सत्व बरें दाट जावन आयलां आनी बरें शिजून आयलां। बरें शिजले उपरांत गॅस बंद करपाचो। हें तयार केल्लें सत्व खंयच्याय एक आयदनान आमकां घालून सेट करपाक दवरपाक जाय। हांवें हांगा केक टीन घेतला। तुमी तुमचे कडेन खंयचें आयदन आसा तें तुमी यूज करपाक जाता। सत्व गरम आसतनाच आमकां रोखडेंच आयदनान सेट करपाक घालपाक जाय। हें थंड जाल्यार सारकें सेट जायना। आयदनान घातले उपरांत अशें टॅप करून रूम टेम्परेचराचेर थंड करपाक दवरपाचें। सत्वाचो वयलो लेयर बरो इवन येवपाक लागून हांवें तेतून थोडेंशें बरें तूप घातलां आनी अशें स्प्रेड करून घेता। जर तुमच्या घरान ल्हान भुरगीं आसलीं जाल्यार अशें धाकल्या वाटींनी किंवा बशांनी घालून सुद्दां सेट करपाक जाता। नाचण्याचें सत्व बरें सेट जाल्लें आसा। तुमकां जाय त्या शेपीन सुद्दां ही नाचण्याची कापां कापपाक जाता। तुमी पळोवंक शकता ही कापां कितलीं सॉफ्ट, तशींच तोंडान घातल्यार रोखडीच विरगळपाची। ही भुरगीं सुद्दां आवडीन खातलीं। ही तुमी रेसिपी मुद्दम ट्राय करून पळयात। आवडली जाल्यार म्हज्या चॅनलाक लायक, सबस्क्रायब आनी कमेंट करात। तुमचो असोच मोग आसूं।